वास्कोत पयलेच खेपे इंटर म्युनिसिपॅलिटी सीसीपी टेनिस बॉल क्रिकेट टूर्नामेंट 2025 मुरगांव नगरपालिकेन घडोवन हाडलो। खेळा मोगींक एक बरी सर्त पळोवपाक मेळ्ळी। पळयात मॅचींतले कांय रोमांचक खीण। सगळ्या गोंयच्या म्युनिसिपालिटी काडून आमी एका जाग्याचेर खेळले आनी हो आमचो फर्स्ट टायम एक हें आसलेलो आनी तो खंय तरी सक्सेस जालो। आनी ही जी आतां आमी सक्सेस म्हणटा म्युनिसिपालिटीन आतां ही 3 वर्सां जाली, तितून सगळ्यान चड मोठो हात हा म्हणजे आमचो पालकमंत्री सर मोविन सराचो डेव्हलपमेंट आसूं नाजाल्यार खंयचे फंड आमचे हाडपाचे उरले जाल्यार पेन्शनां जी कोणाची 15 वर्सां उरलेली ती सगळी जाल्यार HPCLचे आमचे फंड जे सगळे 3 वर्सांनी जी आमी कामां केल्या ती 25 वर्सांनी खंय तरी म्युनिसिपालिटीन जावंक ना। आनी खरेंच देव दामोदराचो आमकां आशिर्वाद। This is for the first time in the history that Wasco is organizing this particular program. So hearty congratulations to Girish, who is the chairperson, all the councillors and the vice chairperson as well as the chief officer for participating and partaking in this event. Sports is very much necessary for us to build our personalities. Today only they are playing the game. ना ते फाटी वयल्यार जायना। हांव तांकां म्हणजे उनुनीत खरें व्हडली परबी दिता की आमचे वास्कोन कितें ना कितें न्यू जायत आसा आनी तेणी करून दाखयलें आनी हो बरो क्रिकेट टुर्नामेंट जालो आनी हांव समजता वर्सां वर्स हेच भाशेन हो जाल्यार पुरो। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।